घेतला त्या तेगे फातोर दवरपाचे समारंभाक आमचे मदीं आसात आमचे सर स्पीकर सर आनी आमचे आमदार बाकी सगळे आमगे गांव भाव आनीक आजची ह्या दिसा तुगेले कमलाकराले घराचे फातोर दवरतात आनी 2-3 दिसां भितर तुगे काम सुरवात जातलें तेजे तुमी मार्कींग बी करचें दिसता आमकां आनी हें तुमगेलें काम सुरवात करपाक येता आसतना सराच्या आशिर्वादान जाता आसतना सरा कडेन आमी बरें आयुश्य मागया तेगे बरी जावं म्हणया आनी अशेंच बारीक बारीक गरीब लोकांचे आनी थोडे घरांचे आनी थोडे लोकांचे उदरगत बरी भशेन जावची अशी सरा कडेन हांव देवा कडेन मागता आनी सराक आयुश्य बरें मेळूं ताची उमेद तशी उरूं आनी तेंचे बरोबर आमी बी बरोबर तेंचे बरोबर रावूं आनी सगळे गांव एक कडेन जावन तें काम जावं अशें मागता आनीक थांबता. आज आमी पैंगीण पंचायतच्या वेलवाडा वाड्यार आमी कमलाकर आनी किरण हांच्या घरा समोर आमी उपस्थित आसात. आमचे म्हणजे उपस्थित आसात की आमचे स्थानीक पंच सतीश पेंडकर महेश बाब आसात, आमचे मंडळाचे अध्यक्ष आमचे विनय बाब आसात आनी आमचे भाई आसात आणि बाकी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते. आज श्रमदाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत आज आमी कमलाकर आणि किरण बायचें घर बांदपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान गांवच्या लोकांनी निर्णय घेतला सगळ्यांनी आणि हे घर बांदप. म्हाका दिसता की आमी ह्या कन्सेप्टाचो अर्थ जो आसा गांवचें गांवपण मनीसपण जगोवप त्या दिसांनी आनी गांवांतल्या जो आमचोच भाव आसा जो हताश आसा, अपंग आसा, डिजेबल आसा आनी एखादें घर बांदणेंच शक्य ना अशा मनशाचें आमी 10 जाण येवन लोक येवन घर बांदप असो प्रकार म्हणजे जुनी पद्दत जी आसा न्ही ती परत एकदा रिएस्टाब्लीश करप हो आमचो जो कन्सेप्ट आसा. आनी म्हाका दिसता फाटल्या कांय दिसां भितर आसा न्ही की ह्या वाड्याची आमकां 2 घर दाखयल्लीं, एक संतोष च्यारी आनी बाय आमच्या किरण आनी आमचो कमलाकर हांचें घर दाखयल्लें. आनी कमलाकर वयर रावतालो आपल्या घराच्या माळयेर रावतालो आनी ताका टॉयलेट सारकें ना, तो थोडोसो हल्ली ताचे फिजिकली तो फिट नाशिल्लो आनी त्यामुळेच तो कामाक वचणें शक्य ना, बाकी सगळे गजाली खूब कठीण आसल्यो आनी तिका ल्हान एक भुरगें आसा किरण बायक आनी ह्यामुळे त्याचेर रिक्वेस्ट जातलो की आपल्याक एक बारीकशें घर बांदून दिवचें आनी त्यामुळे आमी सगळ्यांनी मान्यता दिली आनी आज प्रत्यक्षात आमी हांगचे स्थानीक सगळे कार्यकर्ते आनी हांव आनी आमचे मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर बाब आमी आयिल्ले आसात. आज प्रत्यक्षाक आमी ताजे एक फातर दोन आसा न्ही ताजें भुमिपूजन करता आनी एक मनीसपण जागोवप आनी गांवच्या भावाक एकमेकाची मदत करप हो भाव लक्षांत दवरून आसा. श्रमदान फाटल्या 1.5-2 वर्सांक आसा न्ही जवळ जवळ 40 घरां पुराय जाली.